Welcome back to Goa News. SIDCGL Chairman and Murmugaon MLA Sankalp Amodkar laid the foundation stone for the 7-seater Sulabh Shauchalaya at Kharovada fishing jetty. The event was attended by Vasco MLA Krishna Salkar, former minister and All Goa Port Owner Association President Joseph Philip D'Souza and other dignitaries. The project aims to provide much-needed sanitation facility for the fishing community. Toilet-wise, maximum toilets जाऊन open defecation ना जावपी एक म्हाका दिसता बरी स्टेट जाल्या ऑलरेडी. तातूंत all these toilets contribute त्या दृश्टीन. सो हांव अभिनंदन करता आमचे सगळे जे लोक आसा ज्यांनी हाका केला आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे MLA जे आमचे चेअरमॅन आसा SIDCGL तशेंच आमचे आमदार वास्को आनी CM आनी जे मिनिस्टर आसा आमचे निलकंठ वेळेकर सर ज्यांनी हाजो इनिशिएटीव घेवन हे जे सगळे वास्को भितर टॉयलेट्स आसा ते इनिशिएटीव घेतला राजा प्रभात दिवळी. हातूंत भितर दिव्यांगांकूय खातीर आमी हें केल्या म्हणजे आमी दाखोवन दिला की आज गोंय हे दिव्यांग फ्रेंडली स्टेट जावपाच्या मार्गार आसा. प्रत्येक गोश्ट जी करता ते दिव्यांगाचो विचार करून आमी करतात. ती फेसिलिटी हांगा आसा आनी अरावंड 1 कोटी रुपया म्हणून जेन्ना हो टॉयलेट जातलो म्हाका दिसता हांगच्या वाठारांतले सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी तांचे वर्कर्स ऑफिस बेरर्स हे सगळ्यां खातीर हो एक बून कसो एक साबीत जातलो. आनी हातूंत भितर खुबशे फेसिलिटीज आमी दवरल्या म्हणजे ह्या एक एकदां हाय टायड जेन्ना आसता तेन्ना उदक हांगा वयर मारता ते जावचें न्ही म्हणून प्लिंथ लेवल एलिवेटेड दवरप, एक रिटेनिंग वॉल घेवप म्हणजे पुराय काळजी ह्या टॉयलेटी भितर घेतिल्ली आसा. पण माझे एक मागणें की आयज दोगूय जाण लोकल MLA आयज हांगा मागणें म्हणटा ते नो इट्स अ रिक्वेस्ट. हे रिक्वेस्ट म्हणटा तें कितें एक आमचो ऑनरेबल MLA जो दाजी सालकार आयज हांगा एक परिस्थिती इतलें म्हणटा ते एक प्रॉब्लेम म्हणटा तो जाल्यार तो आमकां जेटीचो. हांव जाणा आयज जेटीचें काम सुरवात जालां. पयर आयज हे दोगूय MLA येता म्हणून आयज तें काम सुरवात केलां. पूण एनीवे जावं कितें आसता ताजी बाब आमकां एक म्हणटा ते एक हॉट मिक्स म्हणटा तें सारकें गरजेचें. आनी एक सिवेज म्हणटा ती हिंगा म्हणटा ते एक वास मारता. कोणूय येयले म्हणटकूच जेन्ना धोक्यार येयलो काय ना कोणी मातशें नाका धरून येयले म्हणटा बरें जायना. दुसरें म्हणटा तें कितें आसा जे सगळे पोटफूल हांगा पडलेले आसा. पोटफूल म्हणजे फोंड पडलेले आसा सिंक जाला ते. सो हे हेजेर देखून आमी तर बरे भाशेन तर केलें. तुमी तर एक हॉट मिक्स देखून मुखार घेयलें जाल्यार बरें जातलें. हो सुलभ टॉयलेट 7 सीटर घेतलेलो आसा कन्स्ट्रक्शनाक आनी तो असो आसतलो की हांगा ते रिटेनिंग हॉल काडटले की आनी त्याच प्रमाणे पिंथ लेवलाचेर आनी ती हायट दिवन हे सुलभ टॉयलेट जातलो. हेजो टोटल एस्टिमेट कॉस्ट जो आसा तो 1,03,89,074 रुपीज. सो हेज्या भितर हो 7 सीटर आनी 7 सीटर भितर हेज्या भितर सगळे प्रोविजन आसा मेल्साक लागून फिमेलाक लागून आनी त्याच प्रमाणे दिव्यांगांक लागून. आनी इट इज वन ऑफ द बेस्ट म्हाका दिसता सुलभ 7 सीटर सुलभ टॉयलेट कॉम्प्लेक्स जातलो कित्याक ऑन मॉडर्न फेसिलिटीज तेजे भितर एड केल्ली आसा. जशी की तुमी लास्ट टायम पळयलेलो आसतलो जो तेंच्यांनी बायणां केल्लेलो आसा जी म्युजीक सिस्टम घालून हँड ड्रायर बाकीची सगळी फेसिलिटी हे सगळे विथ बाथरूम फेसिलिटी हँड वॉश बेसीन फेसिलिटीज हे सगळे फेसिलिटीज. कित्याक फिशींग इंडस्ट्री डे बाय डे देंवता काबार जायत वयता. आमी माय पांयचो धंदो चलयतालो आयज जायना. सो आमकां जायते त्रास जाता. आमचे रिक्वेस्ट आहे आमचे MLA की अशेंच एक स्टेप वायज स्लो मातशें जाता नो प्रॉब्लम. आमकां त्रास जाला एक सबसिडी आमची ती एक आमकां येवपाची आसली ती आजून आमकां येयना. जे स्टार्ट आसली ती सबसिडी बंद जाल्या. धंदो चलोवपाक जायना. जेट्टी सारके ना डॅमेज जाता. एवरी नाव एंड देन तुमी चोयले जाल्यार जेट्टीक बोटींग आमचे मार लागता. सो एटलिस्ट जेट्टी एक तेणी चालू केल्या रिपेर करपाक.